जॉगर्स पार्क जो आमचो आशिल्लो सगळ्यान सुंदर पार्क आख्खे गोंयान आशिल्लो. तरी आसतना आमी आनिकूय तो बरे भाशेन तेजो विस्तार केला, इम्प्रूव केला. जायत्यो सवलत्यो लोकांक मेळपा खातीर सिनियर सिटीजन्सा लायब्ररी आसा, एक वॉटर लगून आसा फॉर द एस्थेटिक्स, फॉर पीपल टू सीट अराउंड, एक्झॉटीक ट्रीज. मागीर बाकीचे चिल्ड्रन्स क्रॅश, भुरग्यां कोण वॉकिंगा येता, भायलो ल्हान भुरगीं आसा जाल्यार तांकां थिंगा म्हणजे भुरग्यांक दवरून वॉक करपा मेळटले. इंडोर जीम, आउटडोर जीम, न्यू वॉकिंग ट्रॅक. सगळ्यांक खबर आसा आहा ती ट्रॅक सारकी उणें पडटली. आमी आतां ती डबल ट्रॅकिंग केला. सेकंड ट्रॅक आहा तो आमी लेटस्ट मटेरियल which will not hurt the knees, rubberized material which is available in the world, we are putting there. This is all becoming a reality. एक फूड कोर्ट केल्लो आसा, एंटरटेनमेंट सेंटर केल्लो आसा. तेच बरोबर आनिकूय झाडां जी आमी आतां लायता. आय थिंक आतां एक हांवें आंब्याचें झाड लायिल्लें आसा. देर आर 1500 such trees being planted. Small size trees are there, medium trees are there. Totally we are planting something like 6500 trees. हे हांव मुद्दम सांगपाक सोदता. You will see greenery all around. Along with that, also I don't want to forget, हिंगा आमी एक महिला भवन करता. एक function area म्हूण, where a stage will be there and people will be able to have small and big functions. These are all being added in the village panchayat of Chikalim jurisdiction.